वय गो सौम्या, हांव सून येत तरी वासरी तुकून रिटायर्ड म्हणून लेखली गो. खंयची रिटायर्ड गो, रिटायर्ड ना काय ना. सुरवेक पाप म्हणून 2 दीस हांव कापी करून दिली गो. 3 दिसाक तेच टायमाक ही 7 घंट्याक मॉम कॉफी मॉम कॉफी की. गो हांवें 2 दीस कापी करून दिली गो. ही काप पिवन देवन येतली काम करूंक वसरीक म्हूण लेखली गो. हिगेलो सुद्दी खबर ना गो. ही काप पिवन गट्टी बागेल मुचून वापस गट्टी न्हिदत गो. येना भायरी. हिका बुद्धी शिकयता म्हणून हांव पांय उलकला म्हणके नाटक केली गो. सकाळी उठन मॉम कापी म्हणली. म्हाका आजी कापी हाडू जायना, म्हाका पांय उलकला जाय जाल्यार तुमची तोगयो म्हणलें. आनी रांदप काण गिण पुरो तुवें करका म्हणून सांगून सोडली गो. तेदना जायतो म्हणून गो सौम्य ती. हांव सकाळी उठून पळयता वासरीन तूं दडबड दडबड जातूच गो. हिणेक रानपिणी हाण रबयला गो. हे देवा म्हूण लेखलें. हांव निमील तिका कोण तुका पयलें म्हणून. तुगेले सुनेन सांगलां म्हाका रांदप करूंक न्ही म्हणली. वय बे कितलो तुगेल्या म्हयन्याक म्हणलें. 5000 म्हणल गो. हे देवा म्हूण लेखलें. हांव सुरवेक सकाळ तकून सांतार गोळ मरतो गो हांगा. म्हाका 5000 दितल ग तिना, निमगितल ग तिना म्हाका. हे 5000 रुपये दिवन कामार रबयला न्ही गो हिणें. हिका न्हू वसवाय. अयो हे रानपिणीला अवस्था न्ही नाका म्हणून हांव वापस जॉयन केली गो वासरीक. हांव वापस जॉयन केली गो वासरीक. कसं करचें आमगे म्हणे बरं.